सर्वेस्परान आपणे सांगिल्ले प्रमाणे साराचेर दया दवरली आनी ताणें तिका दिल्ली बसवणी पाळली. सारा गर्भेस्त जाली आनी एका पुताक प्रसूत जाली आनी अब्राहमाक ताचे उतरप्रायेर एका चेरक्या भुरग्याक तिणें दिलो आनी ताका इजाक म्हूण नांव दिलें. भुरगो वाडलो आनी आवयचो पानो ताणें सोडलो. त्या दिसा अब्राहमान व्हडलें जेवण केलें. होया रे होय रे होया होया हो, होया रे होय रे होया होया हो, होया हो होया हो, होया हो होया हो. सूर्य उदेवून आयलो वयल्या दिगंतारी, शेतकार उबो जालो जोत घेवन कांद्यारी. सूर्य उदेवून आयलो वयल्या दिगंतारी, शेतकार उबो जालो जोत घेवन कांद्यारी. होया हो होया हो, होया हो होया हो. चेरको हेरां भुरग्यां संगी वाडोवन येतलो. सर्वां संगी बरसून संतोषान उडकाणां घालतलो. अब्राहम ओ सरस्वर देव सुताळो उलय सरस्वरा हांव आयकतां आपले हांव तुजो साकर. अब्राहम घे तुज्या पुताक तुवें चड मोग करच्या तुज्या पुताक इसाकाक आनी वच मोरिया गांवाक. थंय तुका हांव दाखयतलों त्या दोंगरार म्हाका ताचो एडमिट भेटय. तुजी खुशी जावंक सरस्वरा हांव तुजो साकर तूं धनी सगळे तुजे कुशे प्रमाणे जावंक सरस्वरा. म्हाका कांय समजना म्हज्या पुता इसाकाक हांवें सरस्वराक यज्ञ भेटयचे हे म्हज्या नाटाक जायना. कांय सरस्वर देव म्हजी परीक्षा करता. इतली वर्सां चार म्हजे पुतने म्हाका भुरगीं नातल्या म्हाका सरस्वरान ताच्या दयेन इजाका दिल्लो न्ही.
पूण आतां हांव इजाकाक म्हज्या मोगाच्या पुताक म्हजें नांव मुखार व्हरचें म्हज्या बाळाक हांवें सरेस्पराक यज्ञ पेटोवंक जाय हें म्हाका समजना. म्हज्यान 8 भुरगीं जायना पूण हांवें सरेस्पराक भास दिल्या. ताचे कशे प्रकार इजाकाक बली भेटयता म्हणला आतां हांवें म्हजी भास पाळूंक आसा. सरेस्पर देवा, तुजी खुशी सगळं जाता तशें संवसारान जावं. तुजी खुशी पाळोवंक आनी तुजो वाटो शिकोवंक म्हाका तुजो आदार दी. फेरेस, एझरॉन दोगी हांगा येया. आतां म्हाका आयका. धन्या तुझी आज्ञा. फाल्यां सकाळीं गाडो तयार करा. म्हाका आनी इजाकाक मोरया गांवाक वचोंक आसा. कांय 3 दिसांचे पयण आसतलें. देखून पयणाक खावंक जेवंक आसूं. म्हाका मोरया गांवच्या एक दोंगरार सरेस्पराक यज्ञ पेटोवंक आसा. देखून ल्हान कुडी घेया. गरज तर चडीत गाडवां घेया. फाल्यां सकाळीं म्हज्या आनी इजाका बराबर तुमी येया. तुझे कुशे प्रमाणे आम्ही सगळी तयारी करता. आतां वचा आनी कामां लागा. म्हज्या पुता इजाकाक हांगा धाडा. तुझ्या आज्ञा प्रकार धन्या. म्हज्या पुता इजाकाक हांवें कितें सांगचें? सरेस्पराची आज्ञा ताका समजात. जर तो म्हजें सांगता मोरयाक येना म्हूण तर हांवें कितें करचें? साराक हांवें कितें सांगचें? म्हज्या एकल्याच पुताक तुवें खंयच वचचें न्ही म्हणून फाट धरल्यार तिका कशें बुजोवचें? हें सगळें चिंता ना. म्हजें काळीज लासता. म्हजी तकली विसान दूर जाता. जर हांव सरेस्पराची आज्ञा पाळली ना तर हांवें देवा मुखार गुन्यांवकार जातलो. सरेस्परा, तुमचो म्हजो आदर आनी बरवसो. तुमचो म्हजें बळ आनी भद्रती म्हाका दयेन पाव. म्हाका कुमो करूंक तुर्त कर. बरें, हांव इजाकाक यज्ञा विशीं कितें सांगचो ना. तो सावला विसरचो ना म्हणून हांव पातयेतां. ताची ल्हानपणाय 10 वर्सां. तो म्हजी उतरां आयकून म्हजे संग येतलो. हो म्हजो बरवसो. सरेस्परा, म्हजो बरवसो निराशेंत बदली नाका. म्हजें मागणें आयक. बाबा, तुवें म्हाका आपयलें. वय पुता, आमी सरेस्पराची आज्ञा पाळूंक आसा. देखून फाल्यां सकाळीं आमी मोरया गांवाक पयण करूंक आसा. तो गांव लागीं आसा? कांय 3 दिसांचे पयण पुता. तूं कांय भियेनाका. तुका आमी गाडवाचेर व्हरता. त्या शिवाय आमचे साकर आमचे संगी आसतले. तशें तर हांव कुशेन येता. पूण आमी थंय कित्याक येचें? त्या गांवच्या एका दोंगरार हांवें सरेस्पराक यज्ञ करूंक आसा. पूण तो यज्ञ आमच्या लागसारच्या दोंगरार जायना गे बाबा. बाळा, त्याच दोंगरार म्हणून सरेस्पराची आज्ञा. देखून आमी थंय पयण करूंक जाय. सर्वेस्पराची आज्ञा आमी मोडोवंक जायना. तर आमी या. सरेस्पर देव आमकां राखतलो पुता. तो आमचे सांगता आसा तर आमी भिवची गरज ना. तो आमकां वायटांतलो निवारतलो. ताचेर दवरया आमचो विश्वास. देवाचेर विश्वास. आता कसलो विश्वास? अब्राहम कितें करता पळय. आज्ञा पाळून मोरया गांवच्या पर्वतार इजाका घेवन मुखार सरलो गाडवाचेर बसून. सर्वेस्पराची आज्ञा पाळून मोरया गांवच्या पर्वतार
इजाका घेवन मुखार सरलो गाडवाचेर बसून दोंगराच्या तळवेर यज्ञ बेटो आयतो जालो सुरी घेवन दोंगराच्या तळवेर यज्ञ बेटो कायतो जालो सुरी घेवन सर्वेस्पराची आज्ञा पाळून मोरया गांवच्या पर्वतार इजाका घेवन मुखार सरलो गाडवाचेर बसून इजाक लांकूड खांद्यार घेवन भायर सरलो मुखार शेळी ताका दिसाना जाली बापय लागीं विसारी इजाक लांकूड खांद्यार घेवन भायर सरलो मुखार शेळी ताका दिसाना जाली बापय लागीं विसारी सर्वेस्पराची आज्ञा पाळून मोरया गांवच्या पर्वतार इजाका घेवन मुखार सरलो गाडवाचेर बसून सर्वेस्पराची आज्ञा पाळून सर्वेस्पराची आज्ञा पाळून मोरया गांवच्या पर्वतार इजाका घेवन मुखार सरलो गाडवाचेर बसून अब्राहाम म्हणूंक लागलो देवस्थें तलास करी तयार केले एकटे ताणे बली दिवंक आपल्या पुताक अब्राहाम म्हणूंक लागलो देवस्थें तलास करी तयार केले एकटे ताणे बली दिवंक आपल्या पुताक सर्वेस्पराची आज्ञा पाळून मोरया गांवच्या पर्वताक इजाका घेवन मुखार सरलो गाडवाचेर बसून सर्वेस्पराची आज्ञा पाळून सर्वेस्पराची आज्ञा पाळून मोरया गांवच्या पर्वताक इजाका घेवन मुखार सरलो गाडवाचेर बसून दोंगराच्या तळवेर यज्ञ बेटो आयतो जालो सुरी घेवन दोंगराच्या तळवेर यज्ञ बेटो कायतो जालो सुरी घेवन सर्वेस्पराची आज्ञा पाळून मोरया गांवच्या पर्वतार इजाका घेवन मुखार सरलो गाडवाचेर बसून इजाका घेवन मुखार सरलो गाडवाचेर बसून इजाका घेवन मुखार सरलो गाडवाचेर बसून वळे आम्ही सुम्यान दाखिल्ल्या दोंगराच्या मुळांत पावल्या पुरा समजली तरी सर्वेस्पराची आज्ञा पाळून ताका यज्ञ भेटोवंक म्हजें मन अतिरेकता पेरेस आनी हेजरोन तुमी हे लांकूड घेवन दोंगराच्या तळयेर वचा हांव आनी इजाक सावकाश येता बाबा आमचे लागीं लांकूड आसा पूण याजनी भेटोवंक शेळी खंय आसा कांय शेळी हाडूंक विसरलोय कितें पुता सर्वेस्पर देव आमी दोंगराक पावलेंच शेळी तयार करतलो तूं ताचेर विश्वास दवर काल्ली येतो काना गांवाक आमकां वाटयलो सर्वेस्पर देव आमकां एक शेळी दिवंक शकना सर्वेस्पराक असाध्य म्हणलें कितेंच ना तूं ताचेर भरोसो दवर तो आमची इज्जतान घेतलो आमचो देव सपदवेदा म्हणलें हांव जाणा तो आमकां कितें जाय तें दितलो म्हणलो म्हाका भरोसो आसा बाबा तर तुमी हांगाच रावा हांव आनी इजाक वयर वचून सर्वेस्पराक यज्ञ भेटोवन येता आमी फाटी येसर तुमी आमची वाट पळोवन रावा आमी लांकूड मांडून दवरला बरें केलें पुता इजाका आतां आमी दोंगराचे तळयेर या
बाबा, कितलो सुंदर हो पर्वत, कितले सोबीत हे मळब. वय वय कळतले आता कितले सोबत म्हणून. हे सगळे सरस्पर देवान आमचे वसूद असला देखून सगळे काळजान ताका आमी अर्गां दिवया आनी ताच्या नांवाक गीत गावया. आमचो सर्वेस्पर बरो, ताका मान आनी होगलाप फावो. पूण बाबा, यज्ञ भेटोवंक शेळी खंय आसा? सरस्पर देव ती आमकां दितलो पुता. तूं तुजे हात उबार, दोळे धांपो आनी सरस्पराक उलो मार. बाबा, तूं हें कितें करताय? पुता, तुमचो यज्ञाची शेळी सरस्पराची आज्ञा ती म्हाका बक्षी पुता. हांवें सरस्पराची खुशी करूंक जाय. तशें म्हळ्यार हांवें शेळी कशें ह्या लांकडाचे देवाक भेटयलेले यज्ञ जावंक जाय? होय म्हज्या पुता, ही सरस्पराची खुशी. तर हांव तयार आसा बाबा. म्हाका तूं उखल ह्या लांकडाचेर दवर. तूं यज्ञ भेटोवन फाटीं घरा पावतना मांयक म्हजो मोग दी. हांव तिका आनी पळोवचो ना. पुता, तुजी उतरां म्हगे काळीज लासता. पूण हांवें सरस्पराक उजे जावची चड गरज आसा. ताची खुशी सदैव जावं. अब्राहम, हांव सरस्पर देवाचो दूत. म्हाका आयक. उलय धन्या, आपले तुजो साकर तुका आयकता. अब्राहम, इसाकाचेर हात उखल नाका आनी ताका वायट करिनाका. तूं देवाचेर विश्वासाय तें आतां स्पश्ट जालें. तुज्या एकल्याच मोगाच्या पुताक देवाक बली पेटोवंक तूं फाटीं सरूंक नाय. तें पळोवन तुज्या बोवाटाच्या परिस्थितींत तूं जिखलाय. सरस्पर देव तुजेर प्रसन्न जाला. तो तुजी संतत मळबा वयल्या नेत्रां बरें वाडयतलो आनी सर संतती ह्या फुडां तुका बोवाटाचो बापोय म्हणून आवडटल्यो. सदैव जावं देव आमचो सरस्पर. ताची राजवटकी पदवी आनी महिमा वाडूंक ससनाच्या ससनान. हरसिल्लो जावं आमचो सर्वेस्पर देव. ताची काकूळट आनी दया अपरिमीत. हाळे पळय बाबा, थंय आसा एक बोकरो. कांय देवानस बली भेटोवन धाडलो. वय वय ताका आमी बली पेटोवया आनी देवाक अर्गां दिवया. Dev Isaacaso, Dev Jacobazo, Sorga Sonsarazo. Dev Abramazo, Dev Isaacazo, Dev Jacobazo, Sorga Sonsarazo. Dev Mozo, Aninduzo. Dev Mozo, Aninduzo. Dev Abramazo, Dev Isaacazo, Dev Jacobazo, Sorga Sonsarazo. Dev Abramazo, Dev Isaacazo, Dev Jacobazo.
Jacobaco sanga संसाराचो तो देव म्हजो आनी तुजो तो देव म्हजो आनी तुजो आता अब्राहमाची संतत सर्वेस्परा देवाक स्तुती गाता.